आमी आयज पणजेन आझाद मैदानाचेर आयिल्ले आमकां एका स्टोरी खातीर आनी सहज म्हणून जेन्ना आमचें लक्ष गेलें उद्योग भवनाचेर, म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची ही स्टोरी आसा. ताची कंडिशन तुमी पळोवपाक शकता, ज्या तरेन आयज उद्योग भवन आसा आनी हे खूब मेजर बिल्डींग आसा पणजेचे किंवा सरकाराची. हे एक मेजर ऑफिसीस जशें म्हणटा, कार्यालयां जी हांगासर आसा. उद्योग भवन जशें तुमी नांव पळयलां किंवा नांव आयकलां आसतलें हातूर, येस, हातूर मेजर ऑफिसीस आमकां पळोवपाक मेळटा. Director of Industries and Trade and Commerce, तशेंच बाकीचे म्हळ्यार इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी सारकेले ऑफिसीस हांगासर आसा आनी ह्या बिल्डिंगेची हालत अशा तरेन आसतना म्हाका दिसता खूब डेंजरस स्थितीन आमकां दिश्टी पडटा हांगासर. ताजेर काम सुरू जावपाक जाय आनी तांची सेफ्टी, जे कोण काम करता तांची सेफ्टी सगळ्यात म्हत्वाची आसा. ताजेर पयलीं म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालपाक जाय. सरकार बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो करता तातूंत ही एक म्हत्वाची गोश्ट आसा की अशा तरेची बिल्डींग ज्या कंडिशनान आमकां दिश्टी पडटा, ज्या तरेन ताजे सिमेंट आनी बाकीच्यो गोश्टी, जे पिलर्स तुमी पळयता ते खूब वायट परिस्थितीन हांगासर आसा आनी ताजेर काम जावप खूब गरजेचें आसा. त्या खातीर जर तुमी हांगासर येता, तुमचें खंयचेंय काम घेवन उद्योग भवनान जर येतात जाल्यार मातशें सांबाळून, म्हाका दिसता की हे कंडिशन सरकारान सारकें करपाची गरज आसा. तुमी पळोवपाक शकता, जे कॉर्नर्स जे आसा ते एकदम वायट स्थितीन आसा. एंटायर बिल्डिंगेचे जे चारूय फ्लोर आसा ते चारूय फ्लोर जर तुमी पळयत वयले जाल्यार हे सेम कंडिशन आमकां दिश्टी पडटा. हाजेर मातशें लक्ष घालून ती जर बिल्डींग मातशी सेक्युअर केली, सारकी केली जाल्यार हो भंयूय मातसो पयस जातलो. हांगासर येवपी जे लोक आसता तांच्या मनान हो भंय नक्की आसतलो की ही बिल्डिंगेक कितें जायना जाल्यार पुरो, आपूण तरी भितर आसतना आनी लोकूय भितर आसतना काय जायना जाल्यार पुरो. म्हाका दिसता ही अपडेट घेवन आमी तुमच्या मुखार आयिल्ले हे जस्ट दाखोवन दिवपाक की हे सरकारान ज्यो अश्यो तरेच्यो बिल्डिंग्यो आसा इन एंड अरावंड पणजी जाल्यार त्यो मातश्यो लक्ष दिवन ताजेर काम सुरू करचें. स्मार्ट सिटीन आसा आमी, स्मार्ट सिटीन आसपी सगळ्यो बिल्डिंग्यो मातश्यो तरी स्मार्ट जावच्यो हाजेरूच लक्ष घालया आनी पळयत रावात गोवा न्यूज. तुम्ही पळयतात जीएनएच.